भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. हो सकाळचो दीस एक आशिर्वादाचो बेसांवाचो आनी कृपेचो. बघाचे न्हू जणेकल्यांक देव बरो दीस तुमकां फावो करूं दी. ह्या सकाळच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घा दिवया. उतार आमकां अशें म्हणटा की हर एक वेळ आमी आयकता साम चॅप्टर 107 वर्स 20 आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. देवाची उतरां सकत आसा. देवाची उतरां बोळ आसा. देवाची उतरां पदवी आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू हर एका दिसा आमी देवाची उतर उसारता तितलीच बेसांवां आनी आशिर्वाद आमी जोडून घेतला. कित्याक देवाच्या उतरा मुखार देवसराची उतार देवसराची सकत जावं फुरो जायती नेगेटिव्ह आसा आमच्या मायंडान. आज हो मंगळाचो दीस आमी आराम करता आसतना विंगडचे तेंते समा विंगडची घडिता विंगडची अडकळ्यो विंगड अडचण्यो आमच्या जिवितांत येते आसा. जाल्यार जितले तूं देवाचे उतार उसाळणी करताय जितले देवाचे उतरां तूं बळवून जाताय तितली बेसांवां तुज्या जिवितांत तूं जोडून घेताय. म्हज्या मंगळाचें न्हू आज शुक्रारा शनिवारा प्रत्येक आयतारा डिवायन UK रामस्केट ह्या सुद्दां एक रेसिडेन्स रिट्रीट दिवन आसलो. म्हज्या मोगाचें न्हू एक भयण आपल्या जिविताची टेस्टमनी ती म्हणा लागली. ब्रदर सुमार 13 वर्सां तावन म्हजो घोव पिवोवण्या नासलो. 13 वर्सां तावन मात्र न्हय की हर एका दिसा कितें ना कितें तो म्हणटालो. म्हाका 3 वर्सां पयलें तुमच्या मागण्याचे लिंक म्हाका मेळ्ळे. तातूंत पयले उतार म्हाका हे मेळ्ळे की आयसाया चॅप्टर 66 वर्स 13 आयसाया चॅप्टर 66 वर्स 13 हांव तुका बुजयतलो देव जावन आसा. जसे बापोय आपल्या भुरग्याचो मोग करता जसे हांवूय आपल्या भुरग्याचे मोग करता ताच्यान वर्त्या रितीन मोग करतलो देव हांव जावन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू ही भयण म्हणटा ती उतार म्हाका लागले. म्हज्या काळजाक लागले. म्हज्या काळजा भितर कितें परिवर्तन. म्हज्या गांवांत 20% उलयल्यार हांव 30% उलयताली. ताणें 40 उलयला हांव 60 उलयताली. सदां न्हीद आमचे सगळे हिरार आय बेजार आय जायते फेडअप जावन गेली. आपूण घर सोडून या म्हूण जालें म्हाका. भुरगीं नाका घरी नाका कामी नाका पयशे नाका कोणी नाका.
मोतीन ते देदस्पर जावन आसले, आपण देदस्पर जावन आसले. ही म्हणटा की हांवें बायबल वाचूंक सुरू केलें. सदां सकाळचे मागणे आयकोनचे हे बरेचशे उतार, पातयेचे उतार हांवें ते मानून घेवंक सुरू केले. आनी तिच्या मोतीन तशी एक दीस शिकोवन आयकत आसतना अशें असले उतार जावं आसा. गणनाच्या पुस्तकांत 26 नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 24 आमकां उतार अशें म्हणटा की सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. हांवें सकाळी उठचें आनी म्हज्या घोवा खातीर मागचें आसलें. भुरग्यांचे म्हाका त्रास नासले. ओन्ली म्हज्या जिवितांत म्हज्या घोवाचे त्रास. म्हज्या आपुरबायची 2 जाणां भुरगीं लंडन आसा जाल्यार हे भक्तीपणान माया मोगान पवित्रपणान जिवनची म्हजी भुरगीं जावन आसली. एका विशयान मात्र आपूण हांव इरायलें नासली. आनी भयण म्हणटा की सकाळच्या वेळी टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. कित्याक देवाचे उतर कशें परिवर्तन करता, देवाचे उतर कशें बदलिता, देवाचे उतर म्हज्या मुखाचेर कशें आमची मनां काळजां उस वाडयता. आनी भयण म्हणटा की प्रत्येक तरान हांवें हर एका दिसा सकाळी मागूंक सुरू केलें, सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. जावं फुडें चड समज जाता एवरी डे उतर म्हणचे हांवें सर्वेस्पर देव तुका आशिर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू, सर्वेस्पर देव तुका आशिर्वाद दिव तुका आनी सांबाळू. एक हप्तो गेलो, घोवाच्या मध्ये कांय बदलावण जावना. 10 दीस गेले, घोवाच्या मध्ये कांय बदलावण जावना. 15 दीस गेले, घोवाच्या मध्ये कांय बदलावण जावना. जाल्यार हांव बदलूंक लागली. कंप्लिटली हांव चेंज जाली. हांव शांत जावंक सुरू जालें. हांवें आशिर्वादात जोडून घेतले. मात्र न्ही हप्त्या 2-3 फावटी उपास करूंक सुरू केले. सगळ्या संवसारांत लोकां खातीर मागूंक सुरू केलें. मागणे वाडोवंक सुरू जालें, म्हजे वांगणे वाडोवंक सुरू जालें. देवाचे उतर वाचले. इल्लोसो टायम हांव वेस्ट करनातली. 1.5 म्हयन्यांनी तोय रामस्केट एका इंग्लीश रिट्रीट तो जॉयन जालो. कळीत नासता बरी. कोणें ताका सांगूना, भुरग्यांनी सांगूना, हांवें सांगूना, कोणेंय सांगूना. ऑटोमॅटिकली म्हणा लागलो एक दीस हांव इंग्लीश रिट्रीट वेता. आनी गेलो. कंप्लिटली बदल्लो. आज ब्रदर म्हज्यान की चड म्हजो घोव मागण्यांत आसा. म्हज्यान की चड म्हजो घोव मागणे करता आसा. म्हज्यान की चड म्हजो घोव मागण्याच्या स्पिरिटान भरोन आसा. आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां कितें जाय संवसारांत? ह्या संवसारांत म्हाका कितें जाय? ह्या संवसारांत जाय आमकां समाधान. ह्या संवसारांत जाय देवाच्या मोगाचो अनुभव. ह्या संवसारांत जाय म्हज्या मोगाचें न्हू आमची काळजां मनां लासूंक जाय. देवाच्या मोगान लासूंक जाय. ही भयण म्हणटा की ब्रदर हांव आनी म्हजो घोव कंटिन्यू मागणें करता. आमची भुरगीं आमी सोगाय जाणां एवरी डे मागणें करता आसा. देवान आमकां सगळें दिलां. आज म्हज्या मोगाचें न्हू एक पटी हे उतार अशें म्हणटा की आमकां नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 24, 25, 26 सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिव. तुजो भुरगो उसामळ जावं दी, तुजो घोव उसामळ जावं दी. आज कोर्टांत कोणी केस घाल तुका उलटा बोबो मान तुका नाका जाल्ले म्हणटा आसा जावं फुरो. आज देवाक अर्घा दी आनी उतार क्लेम कर. हे उतार क्लेम कर. ही भयण म्हणटा की कंटिन्यू उतार क्लेम केले. कंटिन्यू देवाची उतरां बळवंत जाली. आपूण म्हजो घोव बदलो ना. मीन टायम आपूण बदलाले. म्हज्या मोगाचें न्हू आज ताणें बदलाचें, हाणें बदलाचें, पुतान बदलाचें, सुनेन बदलाचें, जाव्यान बदलाचें, धुयेन बदलाचें, भावान बदलाचें, भयणीन बदलाचें. सगळें म्हणटा हांव. आज देवाची उतार म्हाका बदले शिता. देवाची उतार म्हाका बदले शिता. एकडे सकाळच्या वेळार आज देवाची उतार आयकत आसतना आमची काळजां मनां लासूं दी. एकडे माग्या वेळार मोगाळा बापा तुका हांव अर्घा दिता, तुका वाकणटा, तुका दिनवासता. बापा तूं विस्वासी. आवय बापायन म्हाका सांडला रे. बापा तूं म्हाका सांडटा तसलो देव न्हय बापा. कित्याक तुज्या मोगाक मीत मेरना. तुज्या मोगाक मीत मेरना. हर एक घडी तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करता आसताय. हर एक घडी तुज्या भुरग्यांचो तूं मोग करता आसताय. बापा ह्या सकाळच्या वेळ तुका आमी अर्घ दिता बापा, वाकणटा बापा, दिनवासता. तुज्या विस्वासी मोगान तूं आमकां भोर नासय बापा. त्या दैवी कृपेन दैवी काकुती तूं आमकां भोर नासय बापा. बापा ह्या सकाळच्या वेळार तुज्या सर उपकारा खातीर, तुवें म्हाका विसरून काडल्या खातीर, म्हजें नांव तुवें हाताच्या तळट्याचेर खांतयल्या खातीर, हर एका दिसा म्हज्या दोळ्यांतलें दुखां तूं पुसून काड. एक नवें जिवीत, नवें बळ, नवें कृपा दिता म्हणून हांव काळजांत हांव तुका अर्घा दिता बापा, अर्घा दिता. बापा तुजे विस्वासी मोगान तूं भरल्ल्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळार तुका हांव अर्घा दिता. अर्घा बापा, अर्घा बापा,
अर्गा बापा, अर्गा जेसू, अर्गा पवित्र आत्म्या, अर्गा पवित्र आत्म्या. म्हज्या मोगाचें घेवया आमी उतार. आज साम चॅप्टर 109 वर्स 28 अशें म्हणटा गे. साम चॅप्टर 109 वर्स 28 अशें म्हणटा गे, ती शिराप गल्यारे घालू पूण तूं आशिर्वादीत करतलो देव जावन आसा. परतून म्हणटा हांव, ती शिराप गल्यारे घालू पूण तूं आशिर्वादा घालतलोय. पूण ती शिराप गल्यारे घालू बट तूं आशिर्वादा घालते. म्हज्या मोगाचें आपुरबायेचें उतार पळा. हांव तुमकां ल्हानशें एक गडीस सांगता. एक ल्हानशें म्हाका कोणें सांगले विशय हांव तुमकां सांगता. म्हज्या मोगाचें एक भयण ह्या जाका लागीं म्हणा लागले गे, फादर म्हाका मुखेली शेजारी एवरीडे शिराप दिता आसा, एवरीडे नाका जाल्ल्या उतरां शिराप दिता आसा, नाका जाल्ल्या उतरां. फादर कितें करचें? ताका ह्या जाका म्हणा लागलो गे, एक काम कर, जितले ती शिराप दिता आसतना बुधवार म्हणजे तुका टायम दिता. आज आयतार जावन आसा, आयतार, सोमार, मंगळार, बुधवार. बुधवार पर्यंत कितले शिराप दिता एका पेजीर बरयकन बरय. आनी हर एका शिरापा फाटल्यान तुका हांव 10 रुपया दिता, तुका हांव 10 रुपया दिता. ह्या भयणी भारी खुशी जाली. म्हज्या मोगाचें आनी गेली. आयतार ती वेट करून रावली, कितले शिराप दिता बरोवंक, कितले शिराप दिताय बरोवंक ती वेट करून रावली. आयतार एकच एक शिराप दिवना. म्हज्या मोगाचें सोमारा परतून ती वेट करून रावली. आनी तिणें शिराप दिल्ले पुरो व्हडल्यान पुढे शिराप दिले तिणें मुखल्या शेजाऱ्या पायल्यान आनी तिणें बरोवन घेतलें. म्हज्या मोगाचें बुधवारा ह्या जाका लागीं आयली आनी म्हणा लागली की, फादर आयतार दिसता पूण एकच शिराप दिवना आनी सोमारा, मंगळारा, आज बुधवार, आज सांजेर आयला 300 शिराप दिला. 300 शिराप हे पुरो तिणें शिराप दिल्ली पट्टी जावन आसा. आनी ह्या जाग्या भयणीचें तोंड पळय लागलो आनी म्हणा लागलो की, परतूं येता आसतना इतले खंतीन आसले, इतले रागान आसले, इतले दुकान आसले, इतले बेजारान आसले, त्या भयणीचे अशी इतलो राग आसलो. आज येता आसतना हांसत्या तोंडान तूं म्हणटा आसाय की म्हाका 300 शिराप तिणें आज दिला म्हणून हांसत्या तोंडान म्हणटा आसाय. त्या दाळा ह्या जाक म्हणा लागलो की, पळय पोर हांगा येता आसतना ओन्ली तुजें मायंड, तुजें ध्यान शिरापाचेर आसलें, शिरापाचेर. तिणें शिराप दिला. ती तशें जावं दी. आतां तुजें ध्यान हांवें म्हणलें की एक शिरापा फाटल्यान 10 रुपया दिता. तुजें सगळें ध्यान ते 10 रुपयाच्या वयर आसा. म्हज्या मोगाचें ह्या काणयेक ह्या गणिताक अर्थ आसा. ह्या दिसाक म्हणा लागलो की आज ह्या मुखार संतोशान आसा, खुशाल आसा म्हणून 300 शिराप आसा तिणें दिल्ले आनी बापूर बरें येयलें तुवें आनी हांसत्या तोंडान येवन आसाय. कित्याक तुवें फुल्ली ध्यान ते 10 रुपया बसवणेचेर आसा. हांवें तुका प्रॉमिस केलें 10 रुपीज हांव तुका दिता म्हणून, ते 10 रुपयाच्या बसवणेचेर आसा. वय म्हज्या मोगाचें आनी उतार सेम आमकां म्हणटा कित्याक म्हणल्यार देवाची बसवण इतली वर्ती की म्हज्या मोगाचें आमकां शिराप घाल्ल्याचें कांयच न्हय. ह्या भयणी पयले येता आसतना ते मुखार सुजोन आसले, काळे जावन आसले, दोळ्यांत दुकां गळटालीं, त्या भयणीचो राग आसलो. ह्या फावटी येता आसतना कांय ना, संतोशान येवन आसा. कित्याक ह्या जाकान ही बसवणी दिली. एका शिरापा फाटल्यान 10 रुपीज हांव तुका दिता. म्हज्या मोगाचें उतार अशें म्हणटा गी आज साम 109 वर्स 28 म्हणटा गी, ती शिराप गल्यारे घालू पूण तूं आशिर्वादा घालतोय. कित्याक तूं शिराप गल्यारे घालू तूं ती आशिर्वादा घालताय. म्हज्या मोगाचें देव आशिर्वादीत करतलो. त्या खातीर हर एक देवाची बसवणी आमी नियाळ्ळी वयसल्यार आज आमकां शिराप घाल्लो खंयच आमच्या मोतीत उरचो ना. कित्याक उतार म्हणटा आयसाय चॅप्टर 49 वर्स 59-16, तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतोन दवरलां. कोणी शिराप घालूं, कोणी तुका आडपाय दिवं, कोणी तुका अन्याय करूं, कोणी तुका घात करूं, कोणी तुका आज वायट उलोवं दी, कोणी तुका सकयल घालूं चिंतूं दी, तुका ते फरक पडचे ना. कित्याक आयसाया 45 वर्स 2 म्हणटा की हांव तुजो देव तुज्या मुखल्यान वेता. हर एक दोंगर हांव समतोल करता. हर एक दोंगर हांव समतोल करता. हांव तो देव तुका राखतलो, हांव तो देव तुका सांबाळटलो. म्हज्या मोगाचें आज जावं आमच्या मदीं इतली हिरार आसा, इतली बेजार आसा, इतली अस्कत आसा, इतले उणेपण आसा. ताणें म्हाका अशें म्हणलें, ताणें म्हाका म्हणलें, तो म्हाका कोर्टान केसान आसा, तो म्हाका वायट करून चिंते आसा, तो म्हाका वोंड सकयल घालून चिंते आसा. आज म्हज्या विशयी नाका जर खबरो करता जाल्यार तुजो देव तुका हें म्हणटा न्ही की, तुजो देव तुका हें म्हणटा. पुता जरमाया 1:5,
तुज्या आवयच्या गर्भांत तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली, हांवें तुका विंचून काडला. पण देवाची भासवणी कितले वर्ती म्हज्या मोगाचे न्हू. जॉन चॅप्टर 3:16 म्हणटा की देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत ताणें धाडलो. ह्या संवसारांत ताणें धाडलो कित्याक हर एकल्याचे दोळ्यांतली तुका पुसून काडच्या खातीर, हर एकला आशिर्वादीत करच्या खातीर, हर एकला पातकां सोडोवच्या खातीर, हर एकला नवें जिवी दिवच्या खातीर. आज म्हज्या मोगच्यान आमी खंय सांग, कोणें सांगलें उतराचेर बांदून नाव गी, कोणें सांगलें उतराचेर थंय ध्यान दवरून ना गी. पण ह्या जाका एक भासवणी दिली, त्या भासवणीचेर ह्या भयणीचें मायंड चेंज जालें, ही भयण बदलूंक लागली. वय म्हज्या मोगाचें न्हू. हर एक दीस देवाची भासवणी आमच्या खातीर वेगळी आनी वेगळी वेगळी. आज ह्या भासवणीच्या उतराचेर आमी ध्यान दवरया. साम चॅप्टर 109 वर्स 26, 27, 28 बरे करून वाचया आनी ह्या भासवणीच्या वयर प्रत्येक तरान हो मंगळाचो दीस आराम करया. आज कोणी कितें आमकां म्हणून दी मायंडान घेवचें नाका. आमचो विस्वासी देव, आमचो मोग करचो देव, आमकां राखून व्हरचो देव, आमकां सांबाळून व्हरचो देव, मेट्टा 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 मेट्टाक आमच्या सांगात आसचो देव आज आमच्या भितर तो आसा. हर एक घडी आमकां तो वाट दाखयता. एक घडी आमच्या दोळ्यांत धांपया म्हज्या मोगाच्यान. मागया वेळा मोगाळ बापा तूं विस्वासी जावन आसाय. हर एक दिसा म्हज्या दोळ्यांतली दुकां गळटा आसात. हर एक दिसा कश्ट म्हजे सयत व्हरते आसा. हर एक दिसा अनवारा म्हजे सयत व्हरते आसा. हर एक म्हजें ध्यान म्हज्या अनवाराचेर. आज हर एक दिसा म्हजें मन आनी काळीज कोणें म्हाका वायट उलयला, कोणें म्हाका अन्याय केला, कोणें म्हाका दुखयला, आज तांचेर हांव दवरनासा. साम 34:5 ताचेर नदर लाय तुज्या मुखामोळ परस जाल्टले. सोम्या ह्या सकाळच्या वेळार तुजेर नदर लावन आसा. पयल्यान पयले आज म्हजें काळीज, म्हजें मौन, म्हजें जिवीत परिवर्तन कर. जॉन 16:13 धाड तुज्या पवित्र आत्म्या सकाळच्या वेळार. आज जे कितें मायंडांत आसा नेगेटिव्ह सगळें आमकां सोडून आसूं दी. कोणीय आमकां शिराप घालूं दी, ती आशिर्वादी जावं दी, आशिर्वादी जावं दी. कोणी आमकां वायट उलोवं दी, ती बेसांवांनी बरोव दी. कोणी आमकां अन्याय करूंक येवं दी. सुम्या तुजी दैवी काकू तांचेर वतय. सुम्या वतय वतय. सुम्या मोगाळ बापा जेजूच्या नांवान सकाळच्या वेळार मागता. कोण आयसीयूंत आसात, कोण व्हेंटिलेटर आसात, कोण मरणाच्या तणीर आसात, लास्ट स्टेजीर आसात, आज कश्टांत आसात, कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाचें डायलिसीस आसा, कोणाची किमो आसा. हे बापा आज काकूत कर बापा तांची, काकूत कर बापा. कोण एक विजा खातीर वेट करते आसात, आज तांची विजा येवचेर आसा, येवना. या आज इंटरव्यू आसा, आज भिरांतीन आसात ती. बापा तुज्या पदव्यान बर बापा, तुज्या दैवी शक्तीन बर बापा. सगळ्या वायटांत निवार बापा, सगळ्या वायटांत निवार बापा. तुज्या पुता जेजूच्या नांवान, तुज्या पुता जेजूच्या नांवान, तुज्या पुता जेजूच्या नांवान ही जण एकले आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरलेली जावं दी बापा. ह्या जण एकल्याचो ऑनलायन मागणी आयकतल्या हर एकल्याच्या बाबणेचो दीस एक आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो जावं दी. ताका राखोन व्हर, सांबाळून व्हर बापा. तुजी भासवणी वर्ती जावं सा, तुज्या भासवणी वयर जियोंक, त्या भासवणीचेर पातयोंक, त्या भासवणी वयर ध्यान दिवंक आज म्हाका आदार दी, बळ दी, कृपा दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज हांवें मागता सकाळच्या वेळा. पवित्र आत्म्या, जाणवायेच्या आत्म्या, दैवीक आत्म्या, सर्गीच्या आत्म्या आमची काळजां मनां उसवाडाय. सगळो दीस आज चलो व्हरता आसतना, सगळो दीस आज मुंदर व्हरता आसतना पवित्र आत्म्या तूं म्हज्या आदाराक ये. पवित्र आत्म्या तूं म्हज्या आदाराक ये. हालेलुया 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 हालेलुया. शाकारा बांतारा मारियराला मक्रांताला. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देवाची उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. ह्या सकाळची आमची काळजां मनां दादुशी करूं दी. देवाचे उतर आमची काळजां मनां दादुशी करूं दी. हर एक देवाची भासवणी आमच्या काळजांत रिगोवन दी. हर ह्या वायटांत सुटका आनी चडवण प्राप्त जावं दी. आमेन. म्हज्या मोगाच्या न्हू विशेष अनाउन्समेंटी आतां आसतले. थोडे अनाउन्समेंटी हांव तुमच्या मुखार दवरता. तुमकां कळीत आसता प्रमाणे 13 तारखेर लंडनांत एक विशेष वर्ते कन्वेन्शन आसा. स्लाव लंडन सकाळी 9 वरां 1.5 वरां पर्यंत. शुक्राराचे ह्याच शुक्रारा सकाळी 9 वरां 1.5 वरां पर्यंत. इंडियांत आसता तुमचे कोणी भुरगीं कुटुंबादारां कोणी आसा जाल्यार तरणाट्यांक शिकोवंक आयला वय जाल्यार तांकां जण एकल्या कन्वेन्शनाक हांव आसतलो, फादर जोसेफ एडट आसतलो, फादर लॉरेन्स आसतलो आनी इतर याजक आसतले. विशेष आराधना जावन आसा. सुटके खातीर, पिडे मतां खातीर, कश्ट जाले ते विशेष मागणें जावन आसा.
दया करून रेजिस्ट्रेशन आसा, रेजिस्ट्रेशन फ्री जावन आसा. दया करून ह्या लिंकाक क्लिक करून तुमची नांवां आजच तुम्ही रेजिस्ट्रेशन करूंक जाय. देव तुमकां जण एकल्यांक आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरून दी. आमेन. मुखले अनाउन्समेंटींग तुम्ही आयकतल्यात. लॉर्ड म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. There will be a Konkani Bible Convention and Healing Service on Saturday 13th of September from 9 a.m. to 1:30 p.m. This convention will take place at Slough, UK. Father Joseph Edatu, Father Lawrence Norona, Brother Prakash D'Souza and other priests will be present for this convention also. To register for this retreat, scan the QR code on the poster or click the link in the description box below. For further details, kindly contact 074747 I'll repeat, for more details, kindly contact 074747 Come in large numbers and experience the blessings of the Lord. तसेच म्हज्या मोगाचनो सप्टेंबराच्या 19, 20, 21, सप्टेंबर 19th, 20th, 21st शुक्रार, सोनवार, आयतार 3 दीस विशेष ओपन कन्वेंशन आणि हिलिंग सर्विस आसा केला. जागो जावन आसा डिवायन रिट्रीट सेंटर, नुएम, गोवा ह्या सुवातेर. ब्रदर प्रकाश आणि टीम तसेच इतर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. कोंकणी ट्रान्सलेशन इन इंग्लिश आणि इंग्लिश ट्रान्सलेशन इन कोंकणी आसतले. हे ह्या व्हडा संख्यान आणि सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तसेच म्हज्या मोगाचनो सप्टेंबराच्या 21, 22, 23, 24, सप्टेंबर 21st, 22nd, 23rd, 24th 4 दीस विशेष रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले. आयतार, सोमार, मंगळार, बुधवार. ही रेसिडेन्शियल रिट्रीट ताबोर आश्रम हांगासर आसतले. एक विशेष आपणे तुमकां जण एकल्याक 4 दीस सोम्या जेजू सांगाता खर्च करूंक. सांगा एकामेका हे ह्या व्हडा संख्यान आणि सोम्याची दैवीक कृपा अनुभव करया. Friends in Christ, there will be a special youth residential convention from the 26th till the 28th of September for all the youngsters. The retreat will be conducted in English at Tabor Ashram, Raite Village, Kalyan. We invite all the youth to join in large numbers and experience the divine power of Jesus. To register yourself for this retreat, scan the QR code on the poster or click the link in the description box below. Share this poster with your friends also. इस्रायल गावात 12 दिसांचे एक विशेष यात्रिक पैण आसतले. नोव्हेंबराच्या 13 तारखेतावन नोव्हेंबराच्या 26 तारखेपर्यंत 12 दीस विशेष यात्रिक पैण कंट्रीज आम्ही कव्हर करतले आहोत. इस्रायल, जॉर्डन आणि इजिप्त. सडीत माहिती खातीर या नंबराचेर तुम्ही संपर्क करा 9082662636. परतो नाव कॉन्टॅक्ट नंबर उसारता 9082662636. ह्या सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. डायना फर्नांडीस म्हणली बहीण UK तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा एप्रिलाच्या 25 हांवें म्हाका एक काम मेळचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. तशेंच म्हाका गोमटे कडेन एक लंप आसलें. त्या द्वारी हांव भियेल्ली आनी तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासली. आनी तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जाला. मात्र न्हय, म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या दुनिया देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या बापायची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पापाक हुशार नातलें आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजो डॅडी सांगाता मेळोन सदांच उसार नासलें हांव. मात्र न्हय, सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमी व्हडा भावार्थान आमच्या डॅडीच्या भलायके खातीर मागोन आसलें हांव. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतरा मरिफात डॅडीक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर दुनिया देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. साम
चॅप्टर 6 वर्स 2. मुझी दया कर सर्वेस्परा, कित्याक मुझें भोळ विरोन गेला. म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा, कित्याक मुजी हाडां शिरशिरतात. प्रेज द लॉर्ड. फातिमा म्हणली बाईन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो पूत 2 वर्सां तावन कामाच्या सोदण्यार आशिल्लो. कितलें काम सोदल्यारय ताका काम मेळनातलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान हांव उसार नासली. मात्र सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हज्या पुताचो फुडार आशिर्वादीत कर देवा म्हणून दिंबयेर पडून सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाच्या उतरा मारिफात तशेंच सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मारिफात म्हज्या पुताचो फुडार देवान आशिर्वादीत केला आनी ताका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9. हांवें तुका फरमायलां न्हय, धड आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवे आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. रोशनी म्हणली बाईन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें फर्स्ट PUCंत आनी 10th स्टँडर्डांत बरे मार्क्स काडचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासली. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव भाग घेवन आसली आनी आतां देवाचे दयेन हांव 90% मार्क्सांनी पास जाल्यां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, आमी एक लँड सेल जावचे खातीर मागोन आसले हांव आनी ते लँड बऱ्यार मोलाक सेल जावचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव आनी म्हजी कुटुंबादारां सांगाता मेळोवन उसार नासली हांव. मात्र पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान युकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका आराधन करता म्हणून सांगाता मेळोवन आमी उसार नासली हांव. आनी आतां आजाप पितरान म्हणल्या बरी आमचें तें लँड सेल जालां. येदें व्हडलें आजाप आमच्या कुटुंबाच्या वेतान केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दिता. Psalm chapter 77 verse 1. देवाक हांव उलो मारता, हांव देवाक उलो मारता आनी तो म्हाका आयकता.